मेळावे दिवपाचो कार्यक्रम जाता. त्यामुळे संबंध गोंयभरांतल्या लोकांक एक उत्सुकता आसा. त्यामुळे एखादें घर खंय तरी पडलें आसत जर जायत, एखादो मनीस असाय हातांत आसत जर जायत, तो निश्चितपणे फोन म्हाकाय करता, म्हणजे ट्रस्टाचे जे कांय वांगडी आसा म्हणजे कार्यकर्ते आसा तांकांय करता. म्हणून एक क्लियरिटी सगळ्यांक येवची त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव आज हें सविस्तरपणे ह्या पत्रकार परिशदेच्या माध्यमांतल्यान ब्रीफ करता की बलराम चॅरिटेबल ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान श्रमधाम ही नवी कन्सेप्ट जो आसा हांवें आनी आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी काणकोण म्हालांत सुरवात केलो. आनी काणकोण म्हालांतले एक गरीब हताश निराश लोक आसा, ज्या लोकांक घर बांदपाची ताकद ना, आनी अशा लोकांक घर बांदपाचो उपक्रम सुरू जालो. आनी म्हणटा म्हणटा आज आमी 40 घरां जे आसा आमी पुराय करपाक पावले. आनी त्यामुळे आज आमी एक वेवस्थीत ताचो ढाचो संबंद गोंयच्या लोकां पर्यंत पावता. त्या दृश्टिकोनांतल्यान व्हडली जी स्टेप्स आसा आमी घेवपाक सोदता. तातूंत सगळ्यात म्हणजे ह्या योजनेक कोण इलिजिबल आसा जाल्यार सगळ्यांत पयलें म्हणटा तो मूळ गोंयकार. दुसरो मनीस म्हणटालो तो एखादो डिजेबल आसा फॅमिली, ज्या घरांक कमोवपूय कोण ना किंवा खंयच्याच प्रकारचा आदार ना, अशा तरेच्या फॅमिलीक आमी घर बांदपाचो प्रयत्न आमी करतात. तिसरो म्हणटा तो विडोज, जे एखादी महिला जर म्हणजे 2 किंवा 3 भुरगीं आसत जर जायत, ल्हान भुरग्यांक तांणी सांबाळप आनी ती आनी फुडें वचप शक्य जायना. त्यामुळे तिका आदार घेवप. चवथी क्रायटेरिया जी आसा, आमी एखादी अशी गरीब फॅमिली आसा खंयच्याच प्रकारच्या उत्पन्नाचें साधन त्या मनशा कडेन ना आनी फुडले 10 वर्सां तो मनीस घर बांदपाची कल्पनाच करूंक शकना, अशा मनशाक आदार दिता. 5वी कॅटेगरी जी आसा एखादें डिजास्टर जालें आसत जर जायत, एखादो आकांत आयलो आनी त्या आकांतांतल्यान तें घर पडलें किंवा व्हांवन गेलें आसत जर जायत, जाल्यार ताजें घर बांदपाचें सुमार आमी प्रयत्न करता. आनी त्यामुळे ह्यो क्रायटेरियाच्या माध्यमांतल्यान आमी हळूहळू फुडें वता आनी अशाच तरेच्या लोकांक आधार दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जो आमचो प्रयत्न आसा. आनी बऱ्याच वेळाचेर जमनीचे विशय आसतले, बऱ्याच वेळाचेर एखादो डॉक्युमेंट तांकां सबमीट करणें शक्य नासतलें. त्यामुळे एखादी सरकारी योजना आसून सुद्दां तांकां मेळूंक शकना. आनी त्यामुळेच आमी अशा तरेचो निर्णय घेवन आज काणकोण म्हालांतल्यान आमी जवळ जवळ 1000 वॉलंटियर्स हे आमी सगळें हें काम करता. त्याच बरोबर आज हळूहळू म्हणटा पेडणे पासून काणकोण पर्यंत जे आसा हळूहळू अनेक कार्यकर्ते अनेक वॉलंटियर्स आसा जोडपाक जोडटांनी आसा. आनी ते वॉलंटियर्स स्वता काम करपाक तयार आसा आनी त्या म्हालांत म्हणजे पेडणे पासून काणकोण पर्यंत काम करपाची इच्छा व्यक्त केली आसा. आनी त्यामुळे आतां पर्यंत जे फुडली स्टेप्स घेत आसतना आमी सादारणशी आमी 50 घरां आयडेंटिफाय केली आसा. ताची सुरवात जाल्ली आसा. फुडल्या 1 दिसा ताका पूर्ण गती येतली. प्रयत्न आसा जून पर्यंत आसा आमी तुमच्या परिस्थितीन आमी 50 घरां कंप्लीट करप अशा तरेचो टार्गेट करून आमी वचत आसा. आनी हें सगळें करता आसतनाच की फुडली आमी ही प्रक्रिया करता आसतनाच हाका म्हणलें आसा हो विशय ही श्रमदान ही कल्पना जी आसा ही जुनी आमची कल्पना आसा. जुने आमचो संस्कार आमचे कल्चर म्हणल्यार हरकत ना की गांवपण गांवाचें मनीसपण आनी गांवांतल्या प्रत्येक मनशाक जगोवप जो आसा हें गांवचे लोकूच करताले. आनी त्यामुळे त्या विशया खातीर आमी चड ठरविल्लें आसा. आनी त्यामुळे आमी म्हणटा आसतना म्हणलें आसा की ह्या विशयांतल्यान की गांवांतल्या लोकांक जर गांवांतल्याच मनशाक जर जगयतले, गांवाच्या मनशाक आदार दितले आसत जायत, दर एक मनशाक ताका कंट्रिब्यूट करपाक जाय. म्हणून आमी म्हणलें आसा दर एक मनशाक कंपल्सरी आमकां 1 रुपया दिवपाकूच जाय. आनी त्याच बरोबर 1 दीस श्रम करपाक येवपाक जाय. असो प्रकारचो आमी
लोकांक आव्हान केल्लें आसा त्या आव्हानांक आज लोक विरोध केले आसा आणि म्हणून आमी ताजेर आतां फुडें वता आसतना एक योग्य प्रकारचे स्ट्रक्चर आमी डेवलप करप स्ट्रक्चर डेवलप करता आसतना एखादें घर आसत जाय म्हणजे फाटले आमी घर बांदता आसतना जे बरे वायट अनुभव घेतले त्या अनुभवांतल्यान आमकां पूर्णपणे स्ट्रक्चर आमी तयार केल्लो आसा आनी तो तयार करता आसतना म्हणजे आसा त्या एखादें घर जर आमी घेता आसत जर जायत जाल्यार त्या फॅमिली संदर्भांतले एक 4-5 लोक आमकां ती उबे रावणारे लोक जाय आणि त्या गांवांतले सगळे गांवांतले एक 10-15 लोक आणि त्या बरोबर आमचे त्या आजूबाजूच्या परिसरांतले आनीक 15 लोक म्हणजे 30 लोकांची टीम एक घर बांदपा खातीर आमी उबी करतात आणि ती टीम आमची उबी आसत जर जायत जाल्यार काम इल्लें सोंपें जाता आणि ताच्याच बरोबर आमी वता आसतना किंवा कांय वेळ अशेंय येता की ती उबी रावपीच मनीस नासता पूण ते घर घेणे आवश्यक आसा तर आमी काणकोण म्हालांतले की दुसऱ्या पंचायतीचे कार्यकर्ते वळखुचे आसना आमचे स्वयंसेवक वळखुचे आसना ते घर आमकां कंप्लीट करता पूण शक्यतो प्रयत्न आसा गांवांतले गांवपण मनीसपण आणि प्रत्येक मनशा जगोवपाची ताकद आसतली हो विशय आसा त्या विशयांतल्यान गांवच्या लोकांक आमी आव्हान करतात सगळ्या लोकांक आव्हान करता हे जे जुने पद्दतीचे आमचे संस्कार परंपरा आशिल्ले ते गांवपणाचे मनीसपणाचे आनी प्रत्येक मनशाक जगोवपाचो जी आमची परंपरा आशिल्ली ती पुनर्स्थापीत करप अशा तरेचो प्रयत्न आसा त्यामुळेच आमी ती मोठ्या प्रमाणात जे आसा न्ही सगळ्या लोकांक आव्हान करता जे सदन लोक आसात आर्थीक जे सदन लोक आसात की आमकां तांकांय आव्हान करता आज म्हाका खूब सांगपाक मान जाता खूब मोठ्या प्रमाणात जे लोक आसा न्ही ह्या योजनेक सहकार्य करपाक खातीर जे आसा ते फुडें येवपाक लागले आसा त्यामुळे आमचोय एक प्रकारचो कॉन्फिडन्स वाडलेलो आसा की आमी सुरवातेक आमी एक घर घेतलें मागीर 12 घर घेतलीं 20 घर घेतलीं आनी करता करता आमी 40 घर पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत अशा प्रकारचे कार्यकर्ते जर आमकां मेळ्ळे आसत जाल्यार आमकां हे सगळें आमकां काम वेवस्थीत दवरपाक शकता आनी ताच्या पेक्षा तुमकां एक सांगपाक आमी फाटल्या जुलयाच्या असेंब्लीक आसा न्ही आमी वायनाड बांदपाचे संदर्भांतलें आव्हान आमी केल्लीं म्हणजे तरी हांव त्या वेळाचेर पळोवन आयलो त्या वेळाचेर खूब परिस्थिती बिकट आशिल्ली आनी पयर आमी घर बांदपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान रितसर हांव आनी आमचे केरळाचे गव्हर्नर राजन भाई आर्लेकर हे दोगूय जाण आमी थंय गेले आनी पूर्ण थंयच्या परिसराची पाहणी केली आमी सगळ्या आनी पाहणी करता आसतना आमकां त्या दुख्खद पिडीत ज्यो फॅमिली आसात तांकां आमी मेळ्ळे आनी निर्णय घेतलो की आमी 3 घरांतली आमी बांदपाची स्टार्ट करता त्यामुळे आत्तां 1-2 तारखेर आमची टीम वता आनी प्रत्यक्ष 15-16च्या दरम्यान जे आसा न्ही आमी आमची फूल फ्लॅज टीम जी आसा न्ही एक 50 कार्यकर्त्याची टीम आमची आसा ती घरा बांदपाचें काम सुरवात करतले आनी 2 फेजींनी म्हणजे 2 फेजींनी एक 8 दिसाचे आमी गॅप घेवन जे आसा परत अशे म्हयने भितर जे आसा न्ही आमी घरां कंप्लीट करतले आनी जर आमकां फुडें जर अशी जर स्ट्रेंथ आनी ताकद मेळ्ळी आसत जाल्यार ती अदीक घरां बांदपाची दृश्टिकोनांतल्यान करतले अशा तरेचे कार्यकर्त्याचो उत्साह जो हांवें उलयल्या तसोच तुमचो उत्साह आसा त्यामुळे हांव सगळ्या प्रेस कॉन्फरन्सच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयकारांक आनी आमचे वेलविशर आसा तांकां अपील करता ह्या योजनेचें घेवया आनी गोंयांतलो असो निराश हताश आशिल्लो जो आमचो भाव आसा गोंयकार आसा ताका हात दिवपा खातीर ताच्या तकलेचेर छप्पड दिवपा खातीर तुमी फुडें येवचें अशें सगळ्यांक आव्हान कांय गजाली इंटरनल आसता म्हणजे प्रत्येक फॅमिली आसा मनीस म्हणलो की एखादी संघटना म्हणली की ताज्यो वेगळ्या प्रकारच्यो फिलींग संवेदना ह्यो सगळ्योच आसता आनी आज आसा तशें आसता अशें ना त्यामुळे सगळ्योच गजाली चव्हाट्यार घालून जे आसा न्ही ताची चर्चा करपाची गरज नासता सर काल एक तुमचे थंय एक प्रोटेस्ट जाल्लो न्हू स्टेक होल्डर आनी ना स्टेक होल्डराचो प्रोटेस्ट जो जालो पळय काणकोण आसा ताच्या 2-3 दिसां पयलीं आमी त्या संपूर्ण घटने संदर्भांतलो एक आमी जे कितें मुख्यमंत्र्याक सांगपा जाय तेंय सांगलें आसा मुख्यमंत्र्या संदर्भांतले एक्शन घेवपा संदर्भांतली तांणी भुमिका स्पश्ट त्या डेलिगेशनान समोर केली आनी एक थंयच्या लोकांची संवेदना म्हणजे कितें आसा ती सगळ्यांक कळची म्हणजे आमचेच ताणें अशें एखादो मुख्य मोर्चा काडून जे आसा की
आपले जी जी एकंदर म्हणजे जे आगोंद परिसरातले किंवा वाठारांत जे आसा जे प्रत्येक मनीस डिपेंडंट आसा तो जर अशा प्रकारचे रोजगार बंद जाला असो जाल्यार कितें परिस्थिती जावपाक शकता एक ताणें आपल्या ह्या मोर्चाच्या माध्यमांतल्यान आपली हांगा व्यक्त केली.